आज व्हॉट्सअप फेसबुक सोशल मीडिया देखतना कितें देश प्रेम उमाळटा बरी गजाल. आमी क्रिस्तांव निजायकी शांत स्वभावाचे गी वा भिवकुऱ्या स्वभावाचे गी म्हणलें एक सवाल म्हाका दोस्ते आसा जाप आमी सोदी जाय. ह्या देशांत साबार समस्या आसात. रोडाचे समस्ये, तोडाचे समस्ये, मोड्याचे समस्ये, समस्यांचो सागोरूस आसा. जायते जण सामाजीक समस्यांनी कोस्टोन आसा, चिरडोन आसा. आनी ह्या वक्ता एक क्रिस्तांव जावन म्हजी प्रतिक्रिया कसली. देव आसा, देव पळयता, देव राखता, देव फैसल दिता. आपण आपणाक देव समेस्तांक म्हणलें अशीर चिंताप मुजें गी. क्रिस्त खंयच्याय एका समुदायाचो न्ही, तो समाजेचो. तेन्ना आनी अजुनी ताच्या काळार क्रिस्तान निती खातीर झूज मांडलें, सता खातीर झूज मांडलें. ताजो शीस जावन आज म्हजो ताळो हांव उबारतांगी ना. हें सवाल. आमी क्रिस्तांव ह्या देशांत उण्या संख्यार आसावन तरी आमी आमच्या पुर्वजांनी, मलगड्यांनी, आमच्या भावंडांनी ह्या देशाक भोव व्हड मट्टाची देणगी दिल्या हो अभिमान आमकां आसा. आनी हें सत संवसार जाणा. पूण म्हजो एक इश्ट अभिमानी म्हाका सवाल करता, आमी क्रिस्तांवांनी इतली देणगी ह्या देशाक समाजाक दिल्या रे, कित्याक आमकां पळयतना थोड्यांक जाळ, कित्याक आमचेर अपप्रचार, कित्याक आमकां तें बेश्टें दुखयतात थोडे. वय ताका कितें जाप हांव दिवं. हांवें सांगलें पळय, एका कुटुंबांत जावं एक चलो या चली कितेंय साधन करता शिकपांत वा इतर फिल्डांत, तेन्ना ताका मान मेळटा, गौरव मेळटा. पूण ताका एकल्याकूच मेळटा गी ना, ताचे आवय बापूय, भाऊ भयणी, ताच्या कुटुंबाक मेळटा. कुटुंबाची गजाल सोडया, परमंती फेस्ताक मुडकी फुटोवचो स्पर्धो आसल्यार आनी वाड्याच्या गुरकारान जर म्हज्या मुडकी फुटयली तर गुरकाराची बायल मात्र न्ही, सगळो वाडो संतोश पावता. सामाजीक संगती. तशेंच एक बापोय पिवंडो जायत तर वा एक आवय चाडयाळी कोबराळी जायत तर त्या कुटुंबाकच एका रितीची अवमर्याद जाता. त्या इश्टाक इल्लेशें समजलें म्हूण चिंता सवाल विचारिल्ल्याक, पूण मंडो करपिल्लो ताणें. ताका आनीकय इल्लेशें सडीत रितीर कांय सांगचें प्रयत्न हांवें केलें. पळय, जुदासान जेजूक विकृत करून कितलो वेळ जालो. ताणें म्हळें 2000 वर्सां उतरालीं. वय सारकें. जेजू न्हू तस जुदासाक माफ कर. जेजू बोगसणाचो सोगोर आमी म्हणटा हांव. त्या जुदासाक ताणें माफ करून कितलो वेळ जालो. इश्ट म्हणालो ताणें कांय 2 मिनटां भितर माफ केलां आसतलें. गजल पळय हांगा. जेजून जुदासाक 2 मिनटां भितर माफ केलां म्हूण तूं म्हणलोय. आनी तूं आनी हांव आमी जुदासाक अजुनी माफ केलां गी. अजुनी तो आमकां दुस्मान जसो आसा गी. हें सवाल आमी आमकांच विचारीचोय. समाज अशीत चलता. सवाल विचारिल्लो रँक स्टुडंट. पुस्तक आतां बदनेकाय इस्कॉलांत तो शिकला. तशेंच ताका हांवें सांगलें पळय, सामाजीक संगती आमी जाणा जाय, आमचो इतिहास आमी जाणा जाय. हांव एक सामाजीक जिवी म्हणजे मनीस जावन ह्या संवसारांत, ह्या देशांत, ह्या गांवांत जियेत आसतना मनुश्यकुळाचें उगम कशें जालें म्हूण इल्ली तरी सच्ची वोड म्हाका नाका गी. विविध देश, विविध बसो, विविध न्हेसणां, खाणां, जेवणां, कितले संस्कृती, हें पुरा एकच घडये उदेल्लें न्ही. ह्या विशीं म्हजीं सोदनां कशीं आसात. हांव एक धर्म पाळटां, आमी मत म्हणटा. त्या धर्माचें उगम कशें जालें, आदीं कशें आशिल्लें. आतां क्रिस्त तावन आमी ताजे शीश जाल्यां तर ताजे सुरविले ते दीस, मरणा उपरांतले ते दीस कशे आशिल्ले, आज खंय पावले. एक देशांत आमी जियेत आसतना ह्या देशाक स्वातंत्र्य मेळच्या आदीं हो देश कसो आशिल्लो, स्वातंत्र्य मेळ्ळ्या तक्षण सक्कडी सारकें जालें गी वा कितें चॅलेंजीस आशिल्लीं, हाची कितली जाणवाय हांव आपणायतां. वय जर ह्या दिशेन हांवें वावर केलो तर म्हज्या जायत्या सवालांक हांवेंच जापी सोदूंक जातात.
आदीं कितेंय सूख घडल्या आनी त्या सुखी खातीर कोणी म्हाका बोट जोगता, म्हाका तुकलयता, म्हाका दुखयता तर हांवें ताका जाप दिवंक आसा सारक्या रितीन क्रिस्तान म्हणलें कित्याक म्हाका मारताय वय. आनी जाप दिजे जाल्यार सवाल विचारी जाल्यार ह्या दिशेन म्हजी जाणवाई हांवें वाडय जायी पडटा. जाणवाई नासतना कितेंय जाप दीन जाल्यार समस्या सडीत जातीत. आनी ह्या देशांत कानून म्हणलें आसा, कोणी आमचेर हल्लो करता तर वा लुकसाण करता तर खंडीत जावन कानुनी रितीर आमी झुजचें मोन करी जाय. हांव जाणा हें सुलाबाचें काम न्ही, पूण उदकाक देंवल्ल्या शिवाय उपयोंक साथ दिना. थडीर रावून उपयोवचीं स्वप्नां नाकात आमी बुडतल्या. सांगात आस एक क्रिस्तांव जावन ह्या देशाक हांवें गौरव दिवंक आसा, आमच्या संविधानाक हांवें मान बागोवंक आसा. जर आमच्या पैकीच कोणी कितेंय संविधानाक अगौरव जावचें तसलें करता तर ल्हान संगत तर ताका खंडीत जावन आमी शिक्षीत करयेत, समजुणी दिवी येता. पूण कितेंय व्हड गजाली जाले, क्रायम जालें तर आमी तें खंडन करची जबाबदारी आमकां आसा जंय तो आमचोच व्यक्ती जाल्यार. कित्याक सत मात्र आमकां सुडका दिता आनी आड वाट देवाकी मानवाना. आनी प्रमुख गजल म्हळ्यार आमकां बऱ्या समार्यागाराची बरी वळख आसा. वय, आमी मात्र न्ही, आमचो पेलो तो कोणीय जावं ह्या समाजांत समस्यांनी शिरकातना, बेस्टन्स समस्या ताचे वयर येताना ताका आमी दिगो जावंक जाय, ताजो आमी थाळो जावंक जाय, ताजें आमी बोळ जावंक जाय. खंडीत जावन आतां हें इल्लेशें चड सुलाभ म्हूण म्हाका भोगता. कित्याक आतां सोशल मिडिया आमकां एक वरदान जालां. थोड्यांक तें माकडाच्या हातान माणीक मेळ्ळ्या बरी जाता, ती गजल हांगा नाका. पूण ही सोशल मिडिया वापरून आमी एक व्हड झूज म्हणूंक साद आसा. ध्रुव राती ताचे व्हिडियो आमी देखता, वय बरी गजाल, आमी ताचो अभिमानी. पूण हांगा स्थळीय समस्या जाताना, आमची कश्ट हांगा निसरतना ध्रुव राती हांगासर येना. आमीच झुजा जायी पडटा. आनी हांगा कोण आवाज उठयता, खंयच्याय धर्माचो जातीचो तो जावं, मनशापणाक कोण हांगा गौरव दिता आनी झुजता, तस जाल्या व्यक्तीक आमी सपोर्ट करूंक पयलें शिका जाय. तो सुताराचो पूत न्हे, झूज येताचो बापय न्हे, ताका कालें गुत्तू, म्हाका पुरा गुत्तू म्हणले चिंताप त्या काळार आसलें क्रिस्ताच्या. आनी आजुनूय हें चिंताप आसल्यान आमी जायते फावटी चलवता. हांवें वोट घालून जिखयल्लो MP, MLA वा मंत्री जेन्ना तो कुतंत्री जाता ताचे कान वळय जाय, म्हणजे क्रायम करी जाय म्हणचे न्ही, ताका आमी सवालां घाली जाय, ताका सकला देंवय जाय. जावं तो क्रिस्तांव जाल्यारय परवाना, तसले व्यक्तीक गुज्या भरशाय. ही शाती आमच्या समुदायाक आसा गी म्हणलें एक सवाल म्हाका दोस्ते आसा. आमी पेल्याक अन्याय जातानाय सांगात दिलो थर आनी असल्या संगतीन आमी मेतेर जाल्यार ही समाजी आमच्या सोवें आसतली खंडीत आज न्हय तर फाल्यां. आनी अशें आमी केलें तर हो ह्या देशाक एक व्हड गौरव, क्रिस्ताकी एक व्हड गौरव. ನಾವು ಕ್ರೈಸ್ತರು ಪ್ರಚಾರ ಪ್ರಿಯರು ಅಲ್ಲ. ಉಜ್ವೆ ಹಾತಾಕ್ ದಿಲ್ಲೆ दावे हाताक बिलकुल कळोंक नजो. दिवो पेटोवन कळशे पोंदा भितेरली पंदोरीचे तो पुक्क जाल्यार इवडना, दिवटनेर दवरचे नाका. क्रिस्त समाजाचो दिवो जालो. हांवें दिवो पेटोवन ती बरी खबर दिवटनेर दवरून प्रसार करीचे म्हणलें ज्ञान म्हाका आसा गी ना म्हणलें एक सवाल. आमी प्रचार प्रिय न्हय जाल्यार म्हजें एक शिदा सवाल आसा, म्हाका दोसचें देखून विचारचें. आमी कितें अन्याय जाताना वाती घेता, बॅनरां घेता, पुरशांव काडटा, प्रतिभटन करता आनी बोबाडटा. म्हज्या समुदायान ह्या समाजाक तें दिलां, हें दिलां, तितलें दिलां, इतलें दिलां, केदना दिलां, तेदना दिलां, आतां दिलां. आतां हो प्रचार न्हय गी. उजव्या हाताक दिल्लें दाव्या हाताक मात न्ही, सगळ्या गांवाक आमी हांगासर गाजयता. तशें म्हळ्यार मार पडटना मात्र आमकां प्रचार जायची गी म्हणलें म्हजें एक सवाल मात्र. हांव चिंतां हें प्रतिभटन निरंतर जाय. ही जागृती निरंतर जाय. आमकां इतिहासाची जाणवाय आसा जे
आमकां मुखली दूरदृश्टी आसा जंय आनी ह्या दिशेन आमी वावरूंक जाय. म्हजेंच म्हणलें एक खासगी श्लोगन आसा, हांव तें केन्नाय सांगते आसता. व्हडल्या विचाराके व्हडल्या प्रचारा. तो खंयच्याय जाती धर्माचो जावं, जर बरें काम जालें तर व्हडल्या प्रचारा भोव गरज अशें म्हाका भोगता आनी हांव तशेंच करतां. जर हें श्लोगन तुमकां पसंद जालें तर आसतना तुमी बिंदास फॉलो करा. आमी क्रिस्तांवांनी ह्या देशांत फकत चॅरिटी केल्यार पावना. चोर लुटकारी चॅरिटी करतात हें जायते फावटी हांव सांगते आसतां आनी आजकाल सगळी चॅरिटीज करतात, बरी गजाल. पूण फकत चॅरिटी फावना. चॅरिटी सांगाता आमी खंयच्या रितीचे व्यक्ती आनी नागरिकी म्हणली क्लॅरिटी आमकां कळा जंय समाजीक दिसा जंय. सता निती खातीर क्रिस्तान कुर्साक वेंगलें. ह्या देशाक स्वतंत्र मेळच्या खातीर कितल्याशा जाणांनी आपलें घर होगडायलें, कुटुंब होगडायलें, हिंसा सोंसली, रगत वारयलें, आपलो जीव होगडायलो. बेश्टेंच कोणी देशप्रेमी जायना, आपशेंच कोणी क्रिस्ताचो शीस जायना. आमी क्रिस्ताचे सोजेर जावंक आसा, आमी ह्या देशाचे सोजेर जावंक आसा. आतां सोजेर जावचें म्हळ्यार देशाच्या गडीर वचून देशाच्या भायल्या दुस्मना लागीं झगडचें म्हणलो अर्थ न्ही. पळय त्या सोजेरांक न्ही जाय की व्हड सलाम, पूण तसलोच गौरव हांव ह्या देशा भितरल्या सोजेरांक दितां. म्हणजे समुदायान जर कोणी एक बरो शिक्षक वा शिक्षकी जाली तर तो म्हाका एक सोजेर, ह्या देशाक एक सोजेर. कित्याक म्हळ्यार एका वाती तावन एका शिक्षकी तावन 100 वाती तरी पेटोवं येता. आनी असले एक विद्यार्थी पुस्तकां बदलें कांय मात्र शिकिल्ले न्ही, जिणी शिकिल्ले विद्यार्थी भायर येतना कितलो फरक ह्या समाजाक पडात. 100 नाका सोडया 50 नाका सोडया एक 5 जण. एक धाकटेर, एक बरो धाकटेर दुबळ्यांक तो जीव दिवंक शकता. जीव पाटी हाड दिवंक शकना जाल्यार कितें घडता तें सत सांगूंक शकता. तांचें रगत, तांचे पयशे लुटिना. वय मागल्यार पिडा गूण जाता, जावं दी, बरी गजाल. पूण उडास दवरचें सांतां भक्तांक पिडा आसली, देखून धाकटेरांक रसल्लें देवानस तो गौरव देवाक आमी दिवया. बरें धाकटे रूप जावं दीत. एक वकील अपुरबायसो आसल्यार, एक पोलीस अपुरबायसो आसल्यार आमकां आज कळटा सेलिब्रिटी ह्या व्हड हुद्द्यार आशिल्ले जैलाक वेतात हें साद आसा. एक राजकारणी बरो जायत जाल्यार, एक धार्मीक वडील खंयच्याय धर्माचो तो जावं, एक अपुरबायसो धार्मीक वडील कितें सक्कडी बरें ह्या समाजाक करूंक शकता. आमी बरें सोजेर जावया. एक दीस आनी एक म्हजो इश्ट म्हाका एक कडक सवाल करी लागलो. म्हणजे तो कितें जाप येता म्हूण पळोवन शाक आसतलें कोण ना. तो म्हणटा, वसा प्रजांचे शीज करा, बरी खबर प्रगट करा, पवित्र स्नान दिया. हें हांव शिकलां आनी म्हाका हांगासर संविधानान हांगासर बरी खबर प्रगट करचें हक्की म्हाका दिलां. तूं कितें म्हणटाय म्हणलो. आतां हांवें कितें म्हणचें, बरें जावं अशेंत सांगा जाय. पूण ताणें सवाल विचारिल्ल्याक एक जाप दिवयाय म्हूण म्हाका भोगलें. तूं बरी खबर प्रगट कर, पूण पयल्या सुवातेर तुका ती बरी खबर अर्थ जाला गी म्हणलें एक सवाल. बरो समारियागार, वेचीक पुताची वोपार, विधवीची काणीक कितले संगती आसात. तें मिसांव ती बरी खबर तुका अर्थ जाला जाल्यार बरी गजाल. ह्या समाजांत सक्कडी बुदवंतूस तुवें कितें करताय तें पळोवन तुजे थंय आकर्शीक जातात आनी तूं मोस ना. ही बरी गजालच. पूण तूं कितें सांगताय तें आयकूंक ह्या समाजांत कोणी पोटाक कुंडो कायनांत उंडो खातात, शीत खातात. आमी सक्कडी पातकीस आमी कितें बरें करता तें बरें ह्या समाजांत आमी शिकल्या. कितें वायट जालां जाल्यार ह्या समाजांतूच तें आमी शिकिल्लें जावन आसा. पूण हांगासर आमची सूख वळखोवचें, तेंचं देवासपण, तेंचं दैवीकपण आनी तेंचं मनशापण आमी आलतोडी तावन पलतोडी उतरचें प्रयत्न जारी दवरूंक आसा. जावं आमचें बरें जावं, सगळ्यांचें बरें जावं.
तुमकां समेस्तांक स्वतंत्रोत्सवाचे उल्हास. जय हिंद.